आम्ही आता हांगा आयिल्लीं आमच्या या पवित्र भूमीर आझाद मैदानाचेर जे आमचे गोवा समर्थ शिक्षक जे टिचर आसा जे टिचर्स जेंकां अपॉयंट केल्ले सरकारान जाली फाटली 10-12 वर्सां 54 टिचर्स तितूंत आमचे मेल्स आनी फिमेल टिचर्स आसा आनी आमी हांगा आयिल्लीं तांकां मेळपाक एज दे आर सिटींग ऑन हंगर स्ट्रायक आयज तिसरो दीस टू विश एक्सप्रेस आनी to console them, to tell them that we are there and our is there. Aam Aadmi Party is fully with you all. Bab Valmiki Naik आणि बाब रशीश बोंद्रे म्हजे बरोबर हांगा आमी विजीट केलें. आमकां इतलें वायट दिसलें सांगपाचें म्हणल्यार सरकार म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव पूण हांगा सरकारान पळोवपाक जाय आमच्यो गोंयच्यो बेट्यो हांगा कशे बशिल्ल्यो आसा आनी आमचे गोंयचे चले कशे बशिल्ले आसा ते 12 वर्सां पयलीं हांकां अपॉयंट केल्लें. आय थिंक इट वॉज वेन दिगंबर कामत वॉज द CM. मागीर तेणी पर्रीकर CM जावन गेलो, एज्युकेशन मिनिस्टर जावन गेलो आनी त्या नंतर प्रमोद सावंत. आतां जालीं 5 वर्सां खंय ती लागल्या फाटल्यान की आमकां रेग्युलरायज करा बिकॉज त्या एज इज रनिंग. दे ऑलरेडी नाव दे आर क्रॉस 40 एंड टू टेल यू what is worst part is that they are graduates and they are even there are PhD and they are double graduates sitting here on a hunger strike. तांकां खंय घेतिल्लें कितें म्हूण हेल्थ एंड फिजिकल एज्युकेशन तांकां वर्क एज्युकेशन आर्ट एज्युकेशन हे सब्जेक्ट शिकोवपाक घेतिल्ले. आनी मायंड यू ऑल दीस इज नॉट ओन्ली वन पर्टिक्युलर एरिया, दीस इज सबन गोंयांत जावं ते नॉर्थ गोंयचे टिचरी आसा सावथ गोंयचे टिचरी आसा आनी हांकां घेतिल्ले खंय ह्या कामा खातीर आर्ट एज्युकेशन फिजिकल एज्युकेशन वर्क एज्युकेशन बट इट सिम्स तांकां दे आर बीन टोल्ड टू टेक अप ऑल अदर सब्जेक्ट्स ऑल्सो. जे टिचऱ्यो ना कोण रिटायर जाल्यार तांचे देखून तांचे कडेन काम करून घेता खंय ऑन द स्केल ऑफ 15,000 to 16,000 कितें तरी. आणि वर्स्ट पार्ट इज दॅट रेकॉग्नायज युनिवर्सिटी आमचे गोंयची रेकॉग्नायज युनिवर्सिटी कडल्यान तेंचे डिग्री तांचे जॉब स्टार्ट जाता 7:45 in the morning till 1:45. पूण वायट दिसता की अजून तांकां रेग्युलरायज करना जाल्यार तांकांय खंय तरी भिरांत पडलें. आतां सरकार म्हणटा 10,000 पोस्ट काडटा 10,000 पोस्ट काडटा 10,000 पोस्ट काडटा. अरे पयले तूं हांकां पयलें रेग्युलरायज कर मरे. हे पळय वडवडपा आसल्या दे आर द सन्स ऑफ आवर गोवन सॉयल्स. ते आमचे भुमीचे गोंयकार ते खंयचे भायल्यान कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक येवना. गोंयच्यो चलयो गोंयचे चले आसा तितूंत कॅथलिक्स आसा हिंदू आसा मुस्लीम आसा सगळे आमचे गोंयचे भुरग्यांक न्ही अशे बरें कशें तांकां खंय प्रोविडंट फंड ना तांकां खंय कांय दुसरे बेनिफिट्स ना. लॅक ऑफ एनी बेनिफिट्स ऑफ जॉब जावं मेडिकल इश्यू जावं PF जावं EPF जावं तांकां कांयच ना. ते कांयच केल्लें ना. आनी आतां तेंचे जाले तिसरो दीस तुमी पयला आसतलें नेत्रावलीचो भुरगो टीचर ही इज नॉट रेडी टू इवन गो इन द हॉस्पिटल. ही इज लॉस्ट इट सारको विकनस आयिल्लो आसा ताका. आनी दुसरी म्हणटात मॅडम सांजचें म्हणल्यार आमकांय जिवाक हें जावपाना. तिसरो दीस पूण एज्युकेशन मिनिस्टर बाब प्रमोद सावंत वेर आर यू. तूं जे भुरगे पळय गोंयकार पळय वडवडपाल्ल्या कित्याक वडपळपाल्ले कित्याक तांकां तुमी जाले 12 वर्सां गॅसीचेर दवरला रेग्युलरायज करता ते खंय कॉन्ट्रॅक्टाचेर तुमी रिन्यू करता तांकां बट दे आर एट स्टेक. तांचे लायफ दे डोंट नो टुमॉरो वॉट इज देअर स्टोरी इन फॉर देम बिकॉज इट इज 40 years अबाव. तांकां ते गव्हर्मेंट जॉब देखून एप्लाय केल्यार मेळपाना. तो एकलो सांगता तो खंय वास्को ही हेज टू गो इट सिम्स ताका 16,000 मेळटा. ही जस्ट एक्सप्लेन एंड यू ऑल देर प्रेस इज अ विटनस. 16,000 तो सांगता पेट्रोलाकूच म्हणटा 6,000 वता आनी कितें कामां लागून वेपार हाडपाक वता बॉल्सान कितले उरता 2 ते 3,000 म्हणटा सांगपाक मुलं दिसता. आनी हांकां समज फाल्यां वयर उडयलें जाल्यार तांचें फ्युचर कितें. तांची भुरगीं आसा आवय बापूय प्रमोद सावंत यू आर द एज्युकेशन मिनिस्टर. लास्ट डायलॉग ऑफ मायंड टू यू. आवय बापूय न्ही गोंयकार आमचे आवय बापूय पोटाक मारतात आपले भांगार न्ही गिरवी दवरतात आनी भुरग्यांक न्ही पांयार उबे जावचे म्हणून न्ही तांकां शिक्षण दितात. तेणी B.Ed केल्लें आसा ग्रॅज्युएट डबल ग्रॅज्युएट PhD केल्ले भुरगे आसा. तांचे तुमी चिंतात तांकां आवय बापायन आपले पांयार उबी रावपाक जाय म्हूण खंय तरी शिक्षण दिलें आपल्या पोटाक मारून आनी आयज तुमी चिंतात तांचीं भुरगीं आसा हू आर डिपेंडंट ऑन देम. सो वाय यू आर डुईंग दीस वाय यू आर बींग सो इनसेन्सिटीव वाय यू आर बींग सो स्टोन हार्टेड. आय चॅलेंज यू तूं एक काम कर तूं ते 10,000 जॉबाचे पळय सांगता इलेक्शनाक लोकांक फटोवपाक तेजे पावटी पयलीं यो आनी हांकां रेग्युलरायज कर. हे व्हडलें कांय ना दुसरे स्टेटीर खंय अंडर दीस स्कीम सगळ्यांक रेग्युलरायज केल्ले आसा पूण हे 54 जाणूच आसा आनी हांकां करपाक जायना. आमचो डिमांड आसा की CM एज्युकेशन मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुजें एकूच खातें एक्टीव आसा. हांव सांगता प्रतिमा कुतेनो सांगता एकूच खातें तें म्हणल्यार दॅट ऑल्सो पोर्टफोलियो तुजो होम मिनिस्ट्री. आनी ते कितें करपाक आमचे असले भुरगे गोंयकार जेन्ना एक रेव्युलेशन
करपाक मुखार सरल्या BJP नाका करप म्हणून जेन्ना गव्हर्नर सत्यपाल मलिकान सांगला तेन्ना आमचे असले भुरगे तुका निषेध करपाक भायर सरता तेन्ना तुजी होम मिनिस्ट्री एकटी आसता सगळे पुलीस आनी व्हॅन तूं हाडून आमकां मारून आमचे हल्लो करून आमकां अरेस्ट करून तूं रातचे 3 देखून अरेस्ट करून आमकां दवरता ती एकलीच मिनिस्ट्री तुजी म्हाका दिसता एक्टीव आसा ही मातशी एक्टीव कर घाल लेटर सांग तुजे एज्युकेशन बोर्ड डायरेक्टर हांकां सांग आनी हांकां जाता तितले बेगीन रेग्युलरायज करचें म्हणून आमची मागणी आसा आम आदमी पार्टीचे आनी आम आदमी पार्टी गोवा युनिट आमी तांकां विश्वास दितात आमी तांकां उतर दितात दॅट वी आर देअर विथ युअर फायट्स वेन एवर दे नीड अस वी वील स्टँड एनी सेकंड स्टेप दे वॉन्ट टू टेक वी वील देअर इवन सेवाच्या दारांत वचून बसपाक पडलें जाल्यार धर्ना करपाक पडलें प्रोटेस्ट करपाक पडलें आमचें उतर आमच्या गोंयच्या भावा भयण्यांनी जे टिचर्स आसा तांकां की आमी तुमचे बरोबर आसा ही तुमची एकल्यांचीच फायट न्ही ही आमची फायट आनी आमी तुमचे बरोबर रावतले आज तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां हांगा 54 पार्ट टायम टिचर्स उपोशणाचेर बशिल्ले आसा हंगर स्ट्रायकाचेर बशिल्ले आसा हांकां घेतला पार्ट टायम म्हणून पूण काम करता ती फूल टायम हांकां घेतला कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून पूण एक्चुली तांची सॅलरी सामकी कमी आसा तांकां जशें म्हळें प्रतिमाबाईन वेगळे वेगळे सब्जेक्ट तांकां घेतिल्ले ताच्या पेक्षा चड शिकोवचें पडटा आतां 10 ते 12 वर्सां जालीं ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा आनी तांकां अजून पर्यंत खंयच रेग्युलरायज केल्लें ना सगळ्या सरकारांनी तांकां कसली कसली आश्वासनां दिल्लीं आनी तांचे फॅमिलीज आसा तांची एज जाल्ली आसा पूण तांकां कसलेच बेनिफीट मेळना तांकां सॅलरी ना कसले बेनिफीट ना कसले मेडिकल ना कसले लोन घेवंक मेळना सरकाराचे तर तांची खूब वायट दशा आसा पूण ही दशा म्हाका दिसता आमच्या शिक्षण मंत्री आनी मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंताक दिसना तो खंय तरी म्हाका दिसता ताका दोळ्याचो कितें तरी प्रॉब्लम आसा ताणें वचून चॅक करून घेवचो आपलो दोळे कित्याक तो फंक्शन आसता तेन्ना व्हडले व्हडले घोशणा करता हांवें कालूच खंयच्या तरी पेपरार वाचिल्ले परत एकदां ताणें ती व्हडली फट मारली की गोंयान एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर देशान परत एकदां फट मारली हातून 2 प्रॉब्लम आसा जेन्ना मुखेलमंत्री अशें स्टेटमेंट करता पयलो स्टेटमेंट म्हळ्यार जेन्ना तो बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता ते गव्हर्मेंट स्कुलाचें नासता गव्हर्मेंट स्कुलाची आमी दशा पळयल्या कशी आसता ती गव्हर्मेंट स्कूल टिचरांची दशा कितें आसा ती पळयल्या तो जे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा तो उलयता जे प्रायवेट संस्था आसा तांणी जी बरी इस्कॉलां उगडल्या तांकां फक्त तो उदार घेवन तांकां सॅलरी ग्रांट दिता पळय म्हयन्याक ताजे क्रेडीट तो आपूण घेता की गोंयान इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा प्रमोद सावंतान खंयचेच स्कूल बरें केल्लें ना दुसरो प्रॉब्लम म्हळ्यार शिक्षणाचें जेन्ना उलयता द बिगेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर इज टिचर्स तूं कोट्यांनी रुपयाच्यो बिल्डिंगो बांद आनी कितेंय कर पूण तुज्यो टिचरी बऱ्यो ना तुज्यो टिचरी प्रोत्साहीत ना तुमचें टिचरींग तितलें ट्रेनींग ना तुमचें टिचरींग जॉब सेक्युरिटी ना जाल्यार ते बरें शिक्षण दिवंकूच शकचे ना सो बिगेस्ट आमी आमच्या देशान आमची संस्कृती आसा एका काळार आमी झाडां पोंदा बसून शिकपी आमची संस्कृती आसा तेन्ना आमकां कोट्यांनी रुपयाच्यो बिल्डिंगो नाका आशिल्ल्यो कित्याक तेन्ना जे गुरू आसताले तेन्ना जे शिक्षक आसताले तांकां तो रेस्पेद आसतालो तेन्ना समाजाचो तांकां सपोर्ट आसतालो तांची दर्जा ती आसताली पूण आज गव्हर्मेंट स्कुलाची आनी शिक्षकांची दर्जा कितें केल्या सरकारान तुमी मुद्दम पळयात हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां दिल्लीक आम आदमी पार्टीचो सरकार आसा तातूंत शिक्षण क्षेत्रांत क्रांती जाल्ली आसा कॉन्ट्रॅक्ट टिचर म्हणा हो शब्द थंय अस्तित्वांत ना वयल्यान आमी इतली नवी स्कुलां बांदल्या हजारांनी नवे क्लासरूम बांदले हजारांनी नवी टिचरी हाडल्यो सगळ्यो परमनंट आनी फक्त टिचरी हाडून तांकां फक्त थंय इस्कॉलान बसोवंक ना आमी तांकां बरें ट्रेनींग दिलें टिचरींग IIM अहमदाबाद सिंगापूर इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन असल्या जाग्यांनी वचून तांकां बरें ट्रेनींग दिलें गव्हर्मेंट स्कुलाचे प्रिंसिपल जे आशिल्ले तांकां भायल्या देशांनी धाडले आनी थंयचे बरे प्रॅक्टिसीस जे आसा ते दिल्लीच्या स्कुलांनी येवन इम्प्लिमेंट कर म्हूण सांगले आनी त्या खातीर आज दिल्लीन क्रांती जाल्ली आसा आनी दिल्लीच्या गव्हर्मेंट स्कुलाचो रिजल्ट जो आसा तो प्रायवेट स्कुला पेक्षा बरो जाल्लो आसा पूण जेन्ना आमच्या स्कुलान आमी पळयता गव्हर्मेंट स्कुलान आज गव्हर्मेंट स्कुलां गोंयान बंद जातात पयलूच रिपोर्ट आयला की गोवा हॅज द हायेस्ट सिंगल टीचर स्कूल वॉन्ट्स टू इन्क्रीज दॅट नंबर तो तांकां सांगता खंय तुमी खंय तरी आनीक अप्लाय करात म्हणजे तो म्हणटा सोडात तुमी आसा तो सुद्दां पार्ट टायम जॉब तुझा सोडात आनी खंय वचपाचें सो प्रमोद सावंताक गव्हर्मेंट स्कुलाचे पडिल्लेच ना ताका फूल हें प्रायवेटायज करपाचें आसा ताका एज्युकेशन मिनिस्ट्री नाका आसा तो वाजेला ताका कांयच दखलूच घेवपाची ना ताका कांय इंट्रस्टूच ना म्हाका दिसता खंय तुमी मिडियाच्या भावांक मुद्दम मागता
एक सर्वे करात, 10 जाणांक विचारात गोयचो शिक्षण मंत्री कोण काय म्हणून. 9 जाणांक खबर आसचेना गोयचो शिक्षण मंत्री कोण. कित्याक शिक्षणाक आज गोंयान वालोरूच ना. तर हांव बाब प्रमोद सावंताक सांगता, हांची येवन हांगा दशा पळयात कितें जाल्या ती. तांकां आनीक तुमी त्रास करूं नाकात. तुमकां खरें शिक्षणाचें कितें करूंक जाय. शिक्षण मंत्री आसा, तुमी जो सॅलरी घेतात ते सगळे थंय एडवांटेजीस घेता. तांकांय गव्हर्मेंट हाजे बेनिफिट्स दियात. आनी तुमकां खरें कितें शिकूंक जाय जाल्यार दिल्लीक आमी येवन तुमकां दाखयता जाय जाल्यार आमी शिक्षण वेवस्था कशी बरी केल्या आनी टिचरींग कशें आमी हें करतात, बरे दर्जाचेर दवरतात. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, ते आतां उपोशणाचेर बसल्या, भूक हडताल चल्ल्या तांची, हंगर स्ट्रायक चल्ल्या. आनीक तांकां त्रास करूं नाकात. प्लीज गिव देम सम रिटर्न अश्युरन्स. तुमच्या सरकाराचें जीवन आतां फक्त 3 म्हयने उरिल्ले आसा. तुमी ह्या 3 म्हयन्यान करचे ना जाल्यार करूं नाका. ती 12 वर्सां राविल्ली आसा, आनीक 3 म्हयने रावतली. आनी 3 म्हयन्यां नंतर आम आदमी पार्टीचो सरकार येतकच आमी तांकां परमनंट करतले, हें हांव तुमकां आश्वासन दितां. वाल्मिकी बाब, प्रतिमा मॅडमान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. हांव सांगपाक सोदतां की 10,000 नोकऱ्यांचो जुमला आतां तो दाखयता. गेली हे 12 वर्सां स्ट्रगल करता. काँग्रेसीनूय हांकां आश्वासन दिलें, BJPनूय हांकां फक्त आश्वासनां दिलें आनी कांयच करूंक ना. प्रमोद सावंताक इतकेंच सांगपाक सोदता की जर तुजेन खरोच दम आसा जाल्यार हांकां पयलीं जॉब दिवन दाखय, हेंच सांगपाक सोदता हांव. थँक्यू. We want justice. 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 हमारी मांगे पूरी करो. हमारी मांगे पूरी करो. हमारी मांगे पूरी करो. we want Justice. we want Justice. we want Justice.
होईल सर. तुम्ही आता 10,000 पोस्ट काढला. आम्ही जस्ट 54 नंबर. 54 is big on 10,000. Not even 1%. ते जर कॅल्क्युलेट केलं पर्सेंट काढले 1% सुद्धा नाही. हाफ ऑफ them. तुम्ही आता इतक्या जर आता वी आर वर्किंग फॉर फास्ट अँड वेल लॉगिंग लाईक एनिथिंग. वी आर ऑल्सो अटेंडिंग ऑल अदर सब्जेक्ट्स जस्ट लाईक रेग्युलर. आता अवजास प्लॅनिंगला आय एम फ्रॉम DTMS जेट वास्को. तुमचा वास्को 35 किलोमीटर अप अँड डाऊन टोटल 70 जातात. पेट्रोलाचा खर्च काढला तर आफ्टर दॅट 5,000 रुपये पेट्रोल सुद्धा बसले. Rest all my family expenses and remaining what in my pocket is very shame to tell you. 32 to 3,000. आता मीडिया पुढे तुला सांगता staying overnight. First nothing over there. Most of us 40 plus. 35, 40. बाय सरकार कितें म्हणटलो ना तुमी 45 जाली क्रायटेरिया लायतलो आनी कितें लायतलो एक निमता लायतलो. हाय सेकंडरी सुपर स्टेट जाईल आमकां स्टेट लावपाक जायना आमी सगळीं क्वॉलिफायड आसा अशें ना की आमच्या कडेन क्वॉलिफिकेशन ना जे जाय क्वॉलिफिकेशन तें आसा तातूंत आतां नायट लावपाक जायना. हय
क्या नाम उसका? वाल्मीकि बाईट घेऊया प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही कशी लागते दिसला आहे कंटिन्यू कंटिन्यू बसूया इथे दिसते बस बस लावा एक